दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत. आज आमी तेगा महादेवदूतांचे फेस्त आचरण करता. ते जावन आसात गाब्रियल, मिंगेल आनी रफाएल. गाब्रियल आमकां पळोवंक मेळटा मोरयेक आनी जाकारीक संदेश हाडून आयिल्लो. तो देवाची बरी खबर आमकां हस्तांतर करता, देवा कल्तीमान घालून जियोंक आमकां शिकयता. दुसरें जावन मिंगेल आमी लुसिफरा सांगता ताचे झूज उगडापण पुस्तकांत आमी देखता. आमच्या जिणये झुजांत आमकां ताळणी आयिल्ल्या वेळार आमच्या आत्मीक जिणयेंत आमी झुजतना आमकां मिंगेल आधार दिता आनी देवा सांगता आमी बळवंत म्हणलें आमकां शिकयता. तिसरें जावन रफाएल बडवो. तोबियासाच्या पैणार ताच्या सांगता तो रावता. तोबिताक बरी भलायकी दिवच्यात रफाएलाचो हात प्रमुख जावन आसा. आज ह्या तेगी देवदूतांक आमी मान करतना तांचे प्रेरणकान घेवन आमी हेरांच्या जिवितांत देवदूत जावंक, देवाचो बरो संदेश प्रसारूंक तांची मजत आनी विनवणी मागया.